आंकवार गोरबेस जातली आनी तिका पूत जातलो. आनी हें ताणें केल्लें बाकीत 700 वर्सांनी पूर्ण जाल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाळ भावंडांनो, आमी दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकाचें शिकप करतात हें तुमकां खबरूच आसा. आनी जायत्या राजांच्या संबंदी आमकां हातूंत पळोवंक मेळटा. जायत्या राजांची खबर आमी पळयलीच आसा आनी आयज आमकां 18व्या आविसरांतूय पळोवंक जाय. 18व्या आविसरांत आमकां कितें शिकूंक मेळटा हें आमी आतां पळोवया. ह्या सुवातेर हिजकिया बिन आहाज इस्रायेलाचेर राज्य करूंक लागलो. त्या वेळार तो 25 वर्सांचो आसलो. ताणें 29 वर्सां जेरुजलेमाचेर राज्य केलें. ताच्या आवयचें नांव अबी जावन आसलें. तो देवाच्या नदरेन बरें तेंच करतालो. ताणें उंचल्यो सुवात्यो आनी मुर्त्यांचे खांबे फोडून उडयले. ताणें आशेरा मुर्ती फोडून उडयली, कारण इस्रायेलाचे लोक तिच्या मुखार धूप घालताले. ताणें देवाच्या उतरा वरवीं चलूंक सुरवात केली. केदींच ताणें देवाक सोडलो ना. देवान मोजेसाक ज्यो 10 आज्ञा दिल्यो त्या आज्ञा वरवीं तो चलूंक लागलो. त्यो सगळ्यो आज्ञा ताणें पाळल्यो आसल्यो. देव ताच्या सांगाता आसलो. ज्या ज्या सुवातेचेर तो वेतालो त्या त्या सुवातेर ताका जोईत मेळटालें. मोगाळ भावंडांनो, जेन्ना जेन्ना इस्रायल परजा गुलामपणांत गेल्ली आसली ती फकत तांच्या पातकाक लागून, तांणी केल्ल्या मुर्ती पुजेक लागून. आनी ह्या वेळार आमी पळयता की हिजकिया राजा हाजो अशुराच्या सेनापतीन अपमान केल्लो आसलो. अशुराची खुशी आसली की सगळ्या लोकांनी आपणाच्या मुखार खालती जावप. आनी ताणें आपणाच्या सैनिकांच्या बळान जेरुजलेमाचेर लढाई करूंक चिंतलें आनी तो त्या सुवातेचेर आयलो. आनी आतां हिजकियान देवाचोच आदार घेतलेलो आसलो. आयजया बाकनारान हें सगळें बाकीत केल्लें आसलें. तें आमकां दुसऱ्या राजाच्या 19व्या आविसरांत वाचूंक मेळटा. मोगा इश्टानो, तुमच्या लक्षांत आयलेंच आसतलें की जेन्ना हिजकिया जुदेवांचो राजा जालो तेन्ना सगळे सुवातेचेर शांती नासली, तर भिरांकूळ उत्पन्न जाल्ली आसली. ही ताच्या भावार्थाची परिक्षा जावन आसली, कारण आतांच तो आपल्या देवा कडेन येवन ताचेर विस्वास दवरूंक शिकलेलो आसलो. मोगाळ भावंडांनो, पळया 19व्या आविसरांत आमकां कितें शिकूंक मेळटा. आतां पयले वळीन आमी पळोवया. इश्टानो, कांबळ पांगरप हें एकदम दुखाचें आनी पिडेची खुणां जावन आसा. हिजकिया ताच्या पिडेच्या वेळार देवाशी गेलो. ताणें संकश्टांतल्यान सुटका मेळची म्हूण देवा लागीं आपलें मागणें घातलें. आयज आमी अशें पळयतात, जेन्ना मनीस संकश्टांत आसता तेन्नाच मनीस देवा लागीं येता. ताजे शिवाय तो केन्नाच देवा लागीं येना. आपणाचें मागणें तो केन्नाच घालिना. सुखान आनी कुशालकायेन आसतना कोणाकूच देवाचो उगडास जायना. हें खरें म्हणजे लोजेची घडणी जावन आसा. आमी सदांच देवा लागीं येवंक जाय. आमची मागणी आमी ताच्या मुखार घालूंक जाय. खऱ्या देवा कडेन येवप म्हणजे आमकां व्हड बळ आनी उर्बा येता. मनशा लागीं आमी जायते फावटी वेता, पूण आमकां मनशा पासून कांयच फावो जायना. आमी खऱ्या देवा पासून बरेच पयस वेतात आनी जशे आमी पयस वेतात
तशें आमचे प्रस्न वाडत वेतात, आमच्यो अडचण्यो वाडत वेतात आनी दिसपट्टी जिवितांत आमकां दूख आनी दुकूच फावो जाता. आमचें जिवीत काळखांत बुडोवन वेता. आमचेर आयिल्लें दूख आमकां बुडोवन उडयता. तरी पूण जिवंत देवाकडेन आमी वचनात. हाजें कारण कितें? तर आमचे दोळे सैतानान कुड्डे केल्ले आसात देखून. आमच्या सोबेन सुद्दां येवन आमी देवा लागीं मागणें घालिनात. तर असल्या वेळार कोणाक शांती मेळूंक शकता? कोणाचें दूख पयस जावंक शकता? सगले परिस्थितीन आमी आमच्या देवा कडेन येवंक जाय. संवसारांतले जायते लोक आमकां देवा कडल्यान पयस आनी पयस व्हरूंक पळयतात. आनी आयज जरी आमी संकश्टान आसात, दुखान आसात, तरी हाजें कारण संवसारांतल्या लोकांनी आमकां देवा पासून पयस व्हेल्यात देखून. संवसाराच्या मनशांचेर आमचो विस्वास आमी दवरतात. आयज आमकां देवाची गरज आसा. आशुराच्या त्या व्हड भिरांते वरवीं देशाक देवाची गरज आसली. जर देव तांच्या सांगाता नासलो तर तांचें केदींच वायट जातलें आसलें. ह्या वेळार हिजकिया देवा कडेन आदार मागता आनी देवान ताका आदार केल्लो आसलो. आमी ह्या संबंदी देवाचे उपकार आठोवंक जाय. जरी हिजकियाक देवाचो चड अनुभव नासलो तरी पूण ताणें देवाचो आदार मागूंक फाटीं फुडें कांयच चिंतलें ना. ही एकूच वाट ताचे मुखार आसली आनी तें खरेंच ही वाट खरी जावन आसली. ताणें देवा कडेन वचूंकूच जाय आसलें. देव आमकांय व्हड संकश्टाच्या वेळार आदार करता. जे कोण जेजू क्रिस्ताचेर विस्वास दवरतात तांच्या आदाराक तर देव सदांच पावता. कारण जोआच्या पयल्या आविसरांत आनी 12वे वळीन अशें सांगलेलें आसा की आमी ताची भुरगीं जावन आसात. सैतानाच्या गुलामपणांतल्यान ताणें आमची सुटका केल्ली आसा आनी देवाच्या राज्यान आमकां ताणें बसयल्लें आसा. म्हणजेच देवाचे राजाचे नागरीक ताणें आमकां केल्ले आसा. इश्टानो, जेन्ना आमी जेजू क्रिस्ताच्या वरवीं देवाची भुरगीं जातात तेन्ना तो आमकां खऱ्यांनीच आदार करता. ज्या देवान स्वर्ग आनी संवसार रचलो, समदीर आनी तातूंत आसलेले जीव रचले, तो देव आयज आमचो जेजू क्रिस्ता वरवीं मोग करता. तो आमकां पळयता. ताची नदर आमचेर आसा. तो म्हणटा, तूं म्हजो पूत आनी तूं म्हजी धूव जावन आसा. खरेंच आयज आमी जिवंत देवाचीं भुरगीं जावन आसात. आतां देशाचेर व्हड संकट आयिल्लें आसलें आनी ह्या संकटाक लागून हिजकिया आयज्या बाकना कडेन गेलो. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 19वा आविसर 6वी आनी 7वी वळ. इश्टानो, आयज्या बाकनारान केल्लें बाकीत एकदम खरें जावन पावलें. आयजयान राजाक कशे तरेन बुजवण दिली तें आतां पळोवया. ह्या मनशा विशीं तूं कांयच चिंतू नाका. तो तुज्या शारांत प्रवेश करचो ना. तो फकत बोडाय मारपी मनीस जावन आसा. ताजे बोबके व्हड जावन आसा. तो देवाची निंदा करता. देवान ताचें उलोवणें आयकल्लें आसा आनी ते ताजे सोद घेतले. तुवें कांयच चिंतपाची गरज ना. हिजकिया देवा कडेन आदार मागूंक आयलोलो आसलो. ताका देवा कडल्यान आदार फावो जाता. म्हाका दिसता हिजकिया सारको आयज आमचोय भावार्थ आसूंक जाय. आमच्या सरभोंवतणी आमचे जायते दुस्मान आसतले, पूण देवाचो जर आमी आदार घेतलो तर आमकां केदींच कांयच वायट जावचें ना. आमच्या जिवितांत कसलीच भिरांत उरची ना. पूण आमी आमच्याच येवजणेन
दुस्मानाक आरोवंक पळयतात. दुस्मानाचो बदलो आमी घेवंक पळयतात. जें कितें आमी करता तातूंत देव आमकां आदार करूंक शकना. देवाच्या बळा परस आमचें बळ आमी चड करतात. देवाचें जाणवाय परस आमची जाणवाय आमी मुखार व्हरतात. आनी अशें करून आमी आमच्या जिवितांत सकयल पडटात आनी आमचो दुस्मान आमचेर जैत व्हरता. आनी उपरांत आमच्या जिवितांत निराशपण येवंक शकता. हिचकियान आपणाचे प्रस्न देवाच्या हातांत सोंपोवन दिल्ले आसले. ताणें आपणाचे प्रस्न देवाच्या हातांत घातले. आनी जो कोण आपणाचे प्रस्न देवाच्या हातांत घालता तेन्ना ताचे प्रस्न देवूच सोडयता. जेन्ना देव आमच्या दुस्मानाचो बदलो घेता तेन्ना ते आमच्या येवजणेच्या भायलें जावन आसा. दुसऱ्या राजाचें पुस्तक 19 आविसोर 8 आनी 9 ह्यो 2 वळींनी आतां आमी पळोवया. रबशेक ताच्या दोनया कडेन परत गेलो. ताजो दोनी लिबना बाराबर लढाय करतालो अशें ताका दिसलें आनी कुशाचो राजा ताजेर हल्लो करूंक येता ही खबर ताच्या कानाचेर पडली. आनी हें समजल्या उपरांत जेरुजालेमाचेर लढाय करूंक ताका फाटीं येवचें पडलें ना म्हणून ताणें हिचकियाक चीट धाडून दिली. अश्शुराच्या राजान आपणाच्या वाटेंतल्यो सगळ्यो आडखळ्यो पयस केल्ल्यो आसल्यो. आतां हिचकियाचेर व्हड संकश्ट आयिल्लें आसलें. पूण ताणें ती चीट देवाच्या मुखार दवरली. ताणें देवा लागीं मागणें केलें आनी अशेच तरेचें मागणें मार्टीन लुथरान केल्लें आसलें. तें मागणें अशें आसलें की देवा, तूं म्हजें मागणें आयकता न्हय? दोनया, म्हज्या मागण्या कडेन कान दी. मोगा बाबणानो, अशे तरेचे मागणें तुमी केन्ना तरी केलां? जायते फावटी आमी केल्ले मागणें देवाच्या मुखार बेश्टीच बडबड जावन पावता. आमी कितें उलयतात तें आमकांय समजना आनी तें मागणें देवाय लागीं वचना. आमी कितें मागता हेंच आमकांच समजना. संवसारांत आमी आसात पूण आमचें जिवीत संवसाराचेर आसा. आमचीं चिंतनां संवसाराचेर आसात. त्याच पासत मागणें करता आसतना आमचें चिंत देवाचें उरना. हिचकिया प्रमाणें आमी देव कोण आसा हें वळखून मागणें करिनात. आमी मागतात आमच्या फायद्या पासत. देवाक आमच्या जिविताक नाका ते पासून आमी मागतात. त्याच पासत आमची मागणी देव केदीच आयकना. जर आमचे मागणें देवान आयकूंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर आमी आमच्या पातकाचें बोगसणें मागूंक जाय. आमचें काळीज नितळ केल्या बगर देव आमचे मागणें आयकना. आनी जेन्ना देव आमचें मागणें आयकना तेन्ना आमकां देवाचो खूब राग येता. पूण आमी हें चिंतिना की देवान आपणाचें मागणें कित्याक आयकूंक ना. हिचकियान केल्लें मागणें देवाच्या खुशे प्रमाणे जावन आसलें. 17वी आनी 18वी ओळ. रबशक जें कितें उलयतालो तें खरें आसलें. ताणें सांगलेलें आसलें की अश्शुराच्या राजान आपणाच्या वाटेंतल्यो सगळ्यो आडखळ्यो पयस केल्ल्यो आसल्यो. ताणें जण एका देशाचे देव उज्यान घातलेले आसले. आतां हिचकियाच्या मागण्याक देवान आयजियाचे वरवीं जबाब दिल्लो आसलो. देव काकुतेचो आनी मोगाळ जावन आसा. आपणाच्या भुरग्यांक केन्ना कितें दिवंक जाय हें तो बरे भशेन जाणा. तो महाथोर देव जावन आसा. देव म्हणटा, तूं म्हज्या लागीं मागणें करतालो तेन्ना तें हांव आयकतालों. आशुराच्या सैनिकांचो नाश करूंक देवान येवजिल्लें आसलें आनी उपरांत आशुराचो नाश जावंक पावता. देव ताका म्हणटा,
तूं म्हज्या देशांत आयला, तुवें तुजें व्हडपण दाखयल्लें आसा. देव आपणाचें बळ दाखोवचो आसलो. वायट मनशाक दिसता देव चुकलो म्हूण. खरें पळयल्यार ह्या सुवातेर देवान कांय चूक करूंक नासली. देव आपणाच्या येवजणेन, आपणाच्या जाणवायेन सगलें करता. ज्या प्रमाणे जो चुकलो त्या प्रमाणे देवान ताका तसोच जबाब दिलो. जे आयज थकलेले आसात तांकां देव आदार करता. वायट मनशाची आलोत केन्ना करूंक जाय हेंय तो बरे भशेन जाणा. पूण आयज आमकां देवाची गरज आसा. जरी आमी वायट आसात, जरी आमी गर्वाचे मनीस जावन आसात, जरी आमी खालतिकायेन चलनात, तरी पूण आमकां देवाची गरज आसा. जर आमी देवाच्या उतरा भायर चल्ले तर मरण हें आमकां आसाच. मोगा बाबळनो, आयजय एक सुंदर देवाचें उतर ह्या सुवातेचेर दाखलो करता. जेरुजालेमाच्या लोकांक दिसलें की आयजिया खरो भागणार न्हय म्हूण. जेन्ना आयजिया म्हणूंक लागलो, आंकवार गोरबेस जातली आनी तिका पूत जातलो, आनी हें ताणें केल्लें बाकीत 700 वर्सांनी पूर्ण जाल्लें आमकां पळोवंक मेळटा. हें बाकीत ताणें दोनया जेजू क्रिस्ता वयर केल्लें आसलें. आतां परत जेरुजालेमांत आमी वचुया. आशुराचे सैनीक जेरुजालेमाच्या भायर आसात. लोक आतां बरेच भियेल्ले आसात. पूण आयजिया बाकीत करता की ते आपणाचो एक बाण सुद्दां जेरुजालेमाच्या वाटेन मारचे नात म्हणून. सुमार 1,85,000 सैनीक जेरुजालेमाच्या भायर उबे आसात. पूण तांणी कोणेनूच एक बाण सुद्दां जेरुजालेमाचेर मारूंक नासलो. म्हणजेच जेरुजालेमाच्या वाटेन ताणें तो बाण मारूंक नासलो. हें कित्याक घडलें तर जें बाकीत आयजियान केल्लें आसलें तें पूर्ण जावचें पसत. आनी आतां तें पूर्ण जाल्लें आसलें. मोगा बाबळांनो, पवित्र पुस्तक हें देवाचे सुचोवणेन बरयल्लें आसा. तें आमच्या बऱ्या पसत, आमच्यो चुकी काडून दाखोवच्या पसत देवान तें दिल्लें आसा. मोगा इश्टानो, आमी पयल्या राजाच्या पुस्तकान आनी दुसऱ्या राजाच्या पुस्तकान जायते राजांची खबर पळयली. तातूंतले कांय बरे आसले तर तातूंतले थोडे वायटूय आसले. देवान तांकां जायतो वेळ दिल्लो आसलो. तांचें जिवीत निटायेचेर घालच्याक देवान तांकां वेळ दिल्लो आसलो. पूण थोड्यांनी देवाचें उतर आयकूंक ना आनी पाळूंकय ना. आनी तांच्या कामा प्रमाणे तांकां फाव जाल्लें आसलें. मोगा इश्टानो, जेन्ना आमी जिवंत देवाची भिरांत दवरिनात तेन्ना आमकां जाणवाय फावो जायना. पूण जेन्ना आमी जिवंत देवाची भिरांत धरता तेन्ना आमकां जाणवाय येता. पूण जो कोण देवाची भिरांत धरिना ताका देवाचो एकूय आशिर्वाद फावो जावचो ना. जायते लोक दुखांत आसात. जायते लोक व्हड भार घेवन आसात. तांकां साबार तरेचें दूख आनी त्रास आसा. आपणाच्या जिवितांत आयलोल्या दुखा वरवीं कितें करचें हेंच तांकां सोजमना. पूण मोगाळ बाबळांनो, आयज तुमी जिवंत आनी खऱ्या देवाचो मोग चाकूंक ना. संवसाराच्या सोडवणदाराक तुमी वळखून घेवंक ना. तो तुमचो मोग करता. ताणेनूच तुमच्या पसत आपणाची बोली केल्ली आसा. काल्वरच्या खुर्साचेर तोच मेल्लो आसा. ताच्या रोगता वरवीं तुमचें तारण जाता. तुमकां पातका पासून सुटका मेळटा. जर आयज तुका अशें दिसता की म्हज्या पातकाची म्हाका सुटका जाय, म्हज्या पातका पासून हांव पयस जावंक जाय, तर ह्याच वेळार दोनया जेजू क्रिस्ता लागीं तूं यो. तुज्या पातकाचें बोगसणें माग. तो तुका नितळ करतलो, नवें जिवीत दितलो. तर मोगा बावळांनो, आयज
ह्या कार्यावळीचो आमी शेवट करया आनी फुडले फावट दुसरी देवाची उतरां आयकूंक आमी तयार जावया. पूण आयची कार्यावळ तुमकां कशी लागली आनी आयज तुमचें कितें मागणें आसा? आयजूच तुमी चीट बरया आनी म्हाका कळयात. हांव तुमच्या चिटीची वाट पळयतां.